योकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक हेडलायन्स. कोळसो येरादारी करपा खातीर बांदतल्या लोटली गांवांतल्यान वचपी प्रस्तावित पुलाक विरोध चालूच. गरज पडल्यार सर्वोच्च न्यायालयात वयतले लोकांची सरकाराक शिटकावणी. दिवचले खरपाली वाठारांतल्या 2 घरांक फांतोडेर लागलो उजो. अचकीत लागिल्ल्या उज्याक लागून 2 घरांचो लासून गोबर. दिवचले श्री शांतादुर्गा देवीचो वर्सुकी नवो सोमार जातलो 18 डिसेंबराक. भाविकांक घेवपाक मेळटले सांस्कृतीक आनी पारंपारीक कार्यावळीचो आस्वाद. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. कोरम नाशिल्ल्यान दक्षिण गोंय जिल्लो नियोजन समितीची बसका सुमार 4 वर्सां उपरांत रद्द जाली. हे बसकेत फकत 13 वांगडी हाजीर आशिल्ले. पळयात पुराय बातमी. डीपीसीक वर्सुकी बसकेंत येवजण्यो एकठांय करून जिल्लो उदरगत येवजणेचो मसुदो तयार करपाचे आनी सरकाराक निधी वांटपा खातीर सादर करपाचे सक्तीचे आसा. मडगांवच्या जिल्लो अधिकारी कार्यालयात बुधवारचे बसकेंत हजर रावपा खातीर डीपीसीन दक्षिण गोंयच्या 20 आमदारांक, खासदारांक, पालिका मंडळाच्या अध्यक्षांक, पॅनल वांगड्यांक आनी कांय मंत्र्यांक आपोवणे धाडिल्ले. पूण कोरम नाशिल्ल्यान ही बसका रद्द करची पडली. 4 वर्सां नंतर आज ही मिटींग जाता. पूण ताजे नंतर सांगपाचें म्हणल्यार 2021 आमी चार्ज घेतल्या नंतर ही डीपीसीची मिटींग घेवप हें आमी पयलींच ठरयल्लें. पुणून तें करता आसतना आमी डीपीसीची मिटींग आनी जावं डीपीसीचो प्लॅन जो फक्त आमी जिल्ला पंचायत एकटे करपाक शकना, तर आमकां जिल्ला पंचायतींतल्यान किंवा म्युनिसिपालिटींतल्यान आमकां तो येवचो पडटा. आनी आमी सगळ्यांक सादारण 12/10/2022 नंतर आमी सगळ्यांक म्हणजे परत तांकां लेटरां धाडले की तुमी तुमचे प्लॅन धाडा म्हणून. पूण तांचो प्लॅन आमचे पर्यंत कांय पंचायतींनी धाडूंक ना. अजून पर्यंत 36 पंचायती आनी 8 म्युनिसिपालिटी तांचे कडल्यान प्लॅन आयिल्ले ना. सावथ गोवा म्हटलें की 7 तालुका, 8 म्युनिसिपालिटी आनी 89 पंचायती येता. 89 पंचायती 36 पंचायतींनी आमकां अजून प्लॅन धाडिल्लो ना. 8 म्युनिसिपालिटी कडल्यान आमकां प्लॅन आयिल्लो ना. ताका लागून जर तांचो जर आतां आमी ठरयलें की तांकां आमी लास्ट 3 तारखेक 3 नोव्हेंबराक परत एकदां लेटर धाडलें की तुमचे आमकां जो कितें प्लॅन आसा तो आमकां तुमी धाडून दिवचो. आनी तो दिता आसतना आमी तांकां लास्ट तारीख दिली की 31 डिसेंबर पर्यंत तुमचे सगळे प्लॅन आमचे पर्यंत पावचे आनी ताजे नंतर आमी तो प्लॅन फायनल करतले अशें म्हणून सांगिल्लें. पूण आजून पर्यंत तांचे तशे प्लॅन पाविल्ले ना. जे प्लॅन आमचे कडेन पावला ताजो आमी ड्राफ्ट तयार केल्लो आसा आनी तो ड्राफ्ट आमी आज सगळ्यांच्या मुखार दवरपाक केल्लो. पूण आज ही मिटींग कोरम ना जाल्ल्या कारणान पोस्टपोन केल्ली आसा. परत दुसरें आमी आतां परत एकदां मिटींग घेतली आनी ताजे नंतर 31 तारीख पर्यंत जे कितें आमचे कडेन पावतले 31/12 पर्यंत तेच घेवन आमी आमचो फायनल ड्राफ्ट आमी तयार करतली आनी गव्हर्मेंटा कडेन आमी एप्रुवलाक धाडटली. सादारण 147 crores म्हणजे जिल्ला पंचायत आनी पंचायत दोनांची मेळून आमकां 147 crores आमकां अमावंट आयिल्ली आसा सगळ्या कामाची. 2387 कितें तरी कामां आसा आनी आमची 344 अशीं कितें कामां आसा जिल्ल्याची. अशी मेळून आमी सगळो 147 crores आमी सगळीं कामां हितून आसा घातिल्लीं आसा ड्राफ्ट. पयलीं सुवातेर हांव 4 पर्सन कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा वालोर दिता. ही मिटींग आपयल म्हणून जायत तेंपान हे डीपीसी म्हणटाय पूण जावं ना. पूण एटले स्टेप घेतले करम ना मग ते बंद उरले जालें ना. गोवा 365 खातीर संदीप तुवेकार, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली. ब्रेस्तारा दिवचले खरपाली वाठारांत घराक फांतोडेर उजो लागलो. अचकीत लागिल्ल्या उज्यात 2 घरांचो लासून गोबर जाला. हेर कुशीच्या घरांक फटको बसला. पळयात पुराय बातमी. दिवचले खरपाली वाठारांत बिरेस्तारा फांतोडेर 4 वरांच्या सुमाराक घरांक उजो लागलो. हे घडणुकेत 2 घरां उज्यात पुरायपणान लासून काबार जाली. दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी घडणूक थळार पावून उजो आटापांत हाडलो. सगळे मेळून 12 लाखांचे लुकसाण जाल्ल्याचो मुळावो अदमास आसा. हे घडणुकेत कोणाक दुखापत जाल्ल्याची म्हायती ना. आमचे घर तेन्ना 4 सुमार आमकां कळ्ळें की सायडीक उजो पेटलो आसतलो म्हणून, म्हणजे आवाज जावपाक लागलो पट्टो. तेन्ना आमकां कळ्ळें सायडीक कितें तरी जालां म्हणून. मागीर आमी आमच्या घरासून भायर सरले उपरांत पळयता जाल्यार सायडीकच्या घराक उजो पेटलो.
तो आम्ही पालोवपाक ट्राय केली पण ते जायना आले. उदक मारून बीन पालोवपाक ट्राय केली जायना आले. तो उजो वाडलो आणि तो उजो मागीर आमच्या घराक पेटलो. ह्या घराक पेटल्या उपरांत ह्या घरात अशी लुकसाण जाल्लेली आसा. आमचो देवारो गेलो, आरमार गेली, कपडे गेले, अशें करून प्लास्टीक बीन जळोन सगळे सोंपले. तेन्ना आमचे एक 3-4 लाखाची तरी आमची लुकसाण जाल्ली आसा अशी दिसता म्हाका. व्हडल्या भावाचें घर तो हांगा तेजी फॅमिली म्हणजे तेजी बायल एक्सपर्ट जाल्ली आहा. 3-4 घरान कोण नासले आतां? घरान कोण नासले. चेडे तेजे भुरगे ल्हान आहा ते म्हाज्या कडेन आहा. कितें जालें एकदम म्हणजे तो 5 सुमार न्हालो दिलो आनी म्हाज्या घरा कडेन गेलो. म्हाज्या घरा कडेन तेणी जेवलो बी आनी थंयच न्हिदलो. हांगा चुलते बी आसा पळय तेंच्यांनी रातचे 8 पेटवली. 3-4 सुमार तेंच्यांनी उजो पेटता तो पळयलो आनी ती भायर येयलो अख्खें फूल घर जळोन म्हणजे तेंच्या कडेन पालोवंक शक्यता जायना जाली. फायर ब्रिगेडीक फोन येता म्हणसर फूल घर काबार जालें. कितें जळ्ळां भितर? आरमार जळ्ळे, कपडे जळ्ळे, वस्ती आहल्यो 6-7 लाखाच्यो वस्ती आहल्यो त्यो जळ्ळ्यो, फ्रीज जळ्ळो, सोफो बी सगळें पुरे घरान काय सामान आसा तितलेंच जळोन काबार जालें. साधारण कितके लुकसाण जातले? कमीत कमी ती 12 ते 15 लाखाची लुकसाणी जाल्ली आहा सध्या. आनी सायडीक बी कितें लागलेलें उजो? सायटीक ना. हे फूल घर काबार जालें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. सध्या राज्यांत लोकसभा वेंचणुकेचें वारें घोळपाक लागलां. पक्षां मदीं चर्चा आनी लोकसभा वेंचणूक जिखपाचो हावेस दिश्टी पडटा. पूण कोण बाजी मारतलो हें वेळूच सांगतलो. पळयात पुराय बातमी. आरजीपीचो मुखेली मनोज परबाचें नांव उत्तर गोंय लोकसभे खातीर ताच्या पक्ष वांगड्यांनी सुचयल्लें. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष लोकसभेच्या दोनूय जाग्यांचेर लढो दितलो मनोज परबान उतर दिला. तुम्ही सगळे जाणा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स लोकसभा इलेक्शना खातीर कितले सिरियस आहा ते. गेल्या मे म्हयन्यान रेव्होल्युशनरी गोवन्सान डिक्लेअर केल्ले की आमी दोनूय सिटां कंटेस्ट करतले म्हणून. आनी त्या वाटेन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आनी आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा ते नॉन स्टॉप काम करीत आसा. हे सगळे जाण पळयता आनी सगळे जाण जाणा. एकूच पॉलिटिकल पार्टी गोंयान आसा जी गोंयकारांक लागून काम करता आनी कन्सिस्टंटली काम करता, सेल्फलेसली काम करता. आतां हे इलेक्शन लागीं पावला सो तेका लागून कॅन्डिडेट सिलेक्शनाचो जो प्रोसेस आसा तो रेव्होल्युशनरी गोवन्सा कडल्यान चालू जाल्लो आसा. फाटल्या विकान आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे जे एक्टीव भुरगे आसा तेंचे तालुका वायज आमी तांकां वोटींग करपाक लायिल्ले आनी सिक्रेट बॅलट केल्ले. ते सिक्रेट बॅलटान भुरगे जे आमचे एक्टीव आसले ते तांकां फ्रिडम दिल्ले की तांकां जाय ती 3 नांवां 2 ते मॅक्झिमम 3 नांवां तेंच्यांनी शॉर्टलिस्ट करपाची आनी वोटींग करून तेंच्यांनी सिक्रेट बॅलट करपाचें म्हणून. आनी ते जाल्या नंतर हें जावन मागीर ते सगळे ऑल गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीचे सगळे वोटींग जावन ते आमच्या कडेन येयले, इलेक्शन कमिटी कडेन येयले. इलेक्शन कमिटी कडेन येवन ती नांवां जेन्ना भायर येयली तेन्ना नांवान नॉर्थ गोवान म्हाजें नांव मनोज परब आनी दुसरे अजय खोलकर जो आमचो पार्टी ट्रेजरर आहा तेचें नांव शॉर्टलिस्ट जाल्लें आसा. म्हणजे भुरग्यांनी वोटींग केल्लें. आनी सावथ गोवाक लागून आमचो सावथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट रुबर्ट पेरेरा आसा. मागीर आमचो पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक आसा आनी तिसरो शैलेश नायक जो डिस्ट्रिक्ट सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचो सेक्रेटरी आहा तेचें नांव शॉर्टलिस्ट जाल्लें. आतां ह्या 5 नांवांचेर म्हणजे नॉर्थ गोवाक 2 नांवां आनी सावथ गोवा 3 नांवांचेर जी इलेक्शन कमिटी आसा ते डिस्कशन करतली आनी नांवां फायनलायज करून मागीर आउट करतले. सो हो जो प्रोसेस आहा तो आमी फास्ट पेसीर सद्या करता कित्याक आमकां चड टायम ना आनी आमकां आमच्या कॅन्डिडेटांक लोकां मेरेन पावोवपाक जाय. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक नवीन पार्टी जावन सुद्दां ह्या प्रोसेसान विदावट एनी झगड्यो विदावट एनी कॉन्फ्लिक्ट्स फुडें वयता हें पळोवन म्हाका खूब बरें दिसता. हो एक
हो एक आमकां पॉझिटिव्ह सायन आहा, कित्याक बाकीच्या पॉलिटिकल पार्टीन जर तुमी पळयत जाल्यार ग्रँड ओल्ड पार्टीज आसा, नाजाल्यार धर्माचें नांव यूज करून करपी पॉलिटिकल पार्टीज आसा, पूण तेंच्या कडेन कॅन्डिडेट फायनलायज तेंच्या कडेन जायना. इतलीं वर्सां पॉलिटिक्सान आसून तेंच्या कडेन नांवां बेगीन आवट जायना, कित्याक तेंचे भरपूर रिजन्स आसता. पूण आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स जशें आमी असेंब्ली इलेक्शनाक सगळ्यात पयलीं नांवां आवट केल्ली कॅन्डिडेटांची, तशीच ह्याय फावटी सगळ्यात पयलीं आमी नांवां आवट करतले. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. बोरयेचो प्रस्तावित पूल आणि ताचो जमीन संपादन विचारात घेतिल्ल्या पर्याया भायर फकत कोळशाच्या येरादारी खातीर आसा हें PWDच्या पत्रांतल्यान खूब स्पश्ट जाता. पूण आमी हें घडूंक दिवचे नात आनी गरज पडल्यार सर्वोच्च न्यायालयात वयतले अशें प्रभुदेसाय हांणी शिटकावणी दिल्या. मडगांवा ग्रेस चर्च हॉलात पत्रकार परिशदेत प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना गोंयांत कोळसो नाका हे संस्थेन लोटली गांवकारांक आदार दिलो. NH-17B हायवे कोळसो येरादारी करपा खातीर बांदतले लोटली गांवांतल्यान वचपी प्रस्तावित पुलाक विरोध चालू आसा. बोरयेचो नवो पूल आनी खाजनांतल्यान 60 मीटर रुंदायेचो महामार्ग फकत कोळशाचे येरादारी करपा खातीर आसा अशें PWDच्या कागदपत्रांत स्पश्ट आसा. पूण अशें जावचें न्हय, ताका लागून गरज पडल्यार सर्वोच्च न्यायालयात वयतले अशें लोटली गांवकार आनी कार्यकर्ते म्हणटात. पळयात पुराय बातमी. म्हणल्यार आमचो सरकार अजून ब्रिटीश कोलोनियल सरकारूच आसा, बदललो ना, तोच सरकार चालू आसा आनी तेच ब्रिटीश कायदे वापरून नॅशनल हायवे ऍक्ट जाका कसलेच कॉन्स्टिट्युशनल हें ना आनी मनीसपणां ना, हो कायदो वापरून लोकांची जमनी फोर्सान व्हरूंक सोदता. आनी कित्याक लागून व्हरोंक सोदता हें चीफ इंजिनियर PWDचो स्वता जे सांगता हाचे वयल्यानूच स्पश्ट जाता. तो म्हणटा की आपूण considering that the shortest distance for traffic on NH-17B leading to Mormugaon Port and its priority, alternative 7 is recommended for approval. म्हणल्यार आमचो सरकार हे कोळशाचे जे कॉर्पोरेशन्स आसा, कंपनीज आसा, तांचो गुलाम जावन आसा आनी तांचे खातीर आमचे गांव सगळे काबार करपाक सोदता. आतां हो ब्रिज जो सरकार बांदूंक सोदता, हो ब्रिज फक्त लोटलेचे आनी बोरयेचे लोकां खातीर तांचे गांव आनी तांचे जीवन काबार करतलो इतलेंच न्ही. हो ब्रिज जालो जाल्यार वास्को शहरान पयलीं म्हणल्यार NPT जो कोळसो हँडल करता तो 2 पटीन 3 पटीन वाडटलो. वास्को शहरा लागीं जे फिशरमॅन आमचे नुस्तेकार भाव भयणी आसात तांकां सगळ्यांक काडून भायर मारून तांकां जे कोल हँडलिंग आसा ते वाडोवपा पडटले ह्या हायवे लागून. इतलेंच न्ही, हो हायवे जालो जाल्यार रासय, कुडतरे, चांद्रा, राशोल, पंचवाडी, सावड्डे, शिरोडा, दुर्बाट आनी जुवारी न्हंयेचे देगेर जे जे गांव आसा हे सगळे काबार जातले, सोंपतले. कित्याक सगळे कडेन जेटीज प्रपोज केल्ली आसा आनी हे जेटीज जातल्यो खाजनांनी कोळसो हाडटले आनी गांवांतल्यान रस्ते हाडून ह्या हायवे जॉइन करतले. म्हणल्यार आमचे सबंद गोंय काबार जातले. आनी जेन्ना हे रोड एक्विजिशनाचे सर्वे नंबर आवट जाले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हे सर्वे नंबर वयता. तेजे नंतर आमी ते इन्फॉर्मेशन काडपाक गेले जाल्यार ते सर्वे नंबर फक्त सर्वे नंबरूच आसा, तितून एरिया खंयची वयता जावं कोणाली घर वयता हे कांयच दाखोवन दिल्ली ना. लोकांचे हाडून लोकां फटयताय, लोकांची झगडी घालताय आनी आपलो केसलो भितरल्यान हिडन एजेंडा करताय आनी तो प्रोजेक्ट ते पास करताय. शेतांतल्यान रस्तो करून एक पूल बांदपाची तयारेन आसा सरकार. आतां हो रस्तो आनी हो पूल कोणा खातीर? जरूय हो रस्तो आनी पूल गोंयचे आनी आमचे गांवच्या लोकां खातीर जाल्यार म्हाका दिसता जो एक्झिस्टिंग रोड आसा मडगांवच्यान पोंडापुऱ्यान तो रोड आहा तो लोकांक सफिशियंट आहा. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. आंबेली वाठारात बुरसो जावचो न्ही म्हणून पंचायतीन सुको कोयर उडोवपाक लागून MRF शेड बांदल्या. जंय कोयर एकठांय करतले, वाठार नितळ उरचो आनी लोकांच्या जिविताक धोको जावचो न्ही ह्या हेतान हो प्रकल्प मुखार व्हेला अशें सरपंचान सांगलां. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमच्या फाटल्यान दिश्टी पडटा ही आंबेली पंचायतीची गार्बेजी शेड आसा. ही गार्बेजी शेड जी आसा ही हांगा सगळी शेडीक गार्बेज पडले कडेन आसा. आनीक ही
थोड्यांक खूब जाणां त्रासूय जाता, पूण ही कुशी नासल्या कारणान चडशे जाणां त्रासूय जायना हे आमी पळयले कडेन आसा. पूण गार्बेजी वास आसा हो सगळे कडेन येता. हेजी हो वास आनी लोकांक त्रास जावचे न्हू म्हणून आंबेली पंचायतीन आपल्याली गार्बेजीची जी शेड आसा ही नवीन बांदले कडेन आसा आनी ती आमच्या फाटल्यान तुमकां दिसता. आनी ह्या शेडी भितर काही मेशीन हे बसयतले, बेलिंग मेशीन, गार्बेज ट्रीट करपाचे हे ह्या शेडी भितर बसोवपाचे MRF शेड म्हणटा तेका. आनीक गव्हर्मेंटान तांकां फंड्सूय दिले कडेन आसा आनी ह्या फंड्साचे ते बरे तरेन उपयोग करतले. आतां जेन्ना आमी सरपंचाक विचारले ते टायमार सरपंचान सांगले की आमकां जे फंड्स आयले कडेन आसात ह्या फंड्साचे आमी कितें कितें करता ते उरले कितें ते. ही गार्बेज एक्चुअली कितें जाता, आमची गार्बेज जी आसा 15-15 दिसांनी चड जनरेशन जाता आनी गव्हर्मेंटाची जी व्हेकल येता ती एकूच व्हेकल येता. ती व्हेकल चिंचोण्या, आसोलना, आंबेली, वेळी ते थोडे गार्बेज व्हरतात ते व्हेकलांत घालून. सो ती गार्बेज चड जनरेशन जाता आनी व्हरपाचें उणें जाता. पूण आमकां आमी कितें करतलो, आमी MRF शेड बांदले हांगा, MRF शेड बांदली आसा आनी ताचें अजून इनॉग्रेशन जावंक ना. थोडें काम उरलां, लायटीचें हेजें तेजें काम उरलां आनी तें इनॉग्रेशन केलें म्हणटच आमी आमची गार्बेज हांगाच बेल करतले. अशी थिंगा उडोवपाक दिवपाना वो आमी गार्बेज बॅगां घालून दवरपाचें ना. आमी बेलिंग सिस्टम करतले, जसो मडगांव म्युनिसिपालिटी आहा बेल करतात, ती बेल करून थिंगा स्टॅक करतले आनी स्टॅक केल्या उपरांत आमी ती ट्रकांक भरून जे सुवातेर धाडपाचें आहा थिंगा धाडटले. आनी म्हाका चड हें दिसता कितें आमी वेट गार्बेजी कलेक्ट करपाक असा म्हाका दिसता. पूण वेट गार्बेजीक हांगा खंय सुविधा ना. पूण पयले आमी ही प्लास्टिकूच सुविधा करूया, प्लास्टीक बरे भाशेन बेल करची, बेल करपाचे आमचे प्रश्न पक्ष आसा आनी आमी बरे भाशेन बेल करून आमी गार्बेज प्रॉब्लेम सॉल्व करतले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. दिवचलचो फामाद उत्सव म्हळ्यार श्री शांतादुर्गा देवीचो वर्सुकी नवो सोमार 18 डिसेंबराक जातलो. सांजेच्या 7 वरांचेर देवीचे पालखेंत भोंवडी जातली. त्या उपरांत साबार कार्यावळी जातल्यो, जातूंत दिवचलचे तशेंच मुंबय सावन कांय कलाकार आपले कलेचे प्रदर्शन करपाक येतले. सगळ्या भाविकांनी आशिर्वाद घेवपाक मुजरत दिवचे अशें देवस्थानाचो सचिव राजन कडकडे हांणी मागला. दिवचलीचो प्रसिद्ध नवो सोमार येता ते 18 तारखेक साजरो जातलो आनी हेजी कल्पना सगळ्यांकूच आसात. ह्या कार्यक्रमाक प्रसिद्ध गायक म्हणून आमकां भाग्येश मराठी जे राम मराठीचे नातू आसा ते येतले. त्यानंतर श्रुती मराठी गायिका मुंबयची ती आसतली आनी तबला वाजोवपाक श्री प्रणव गुरव व संवादिनी वरद सोनी आसतली. त्याच प्रमाणे दुसरी जी बैठक आसा आमची ती बैठक गुरुफंड ट्रस्ट भायलीपेठ हांगा जातली. ह्या वेळार प्रसिद्ध युवा गायक आणि झी मराठी सारेगम फ्रेम गणेश मिस्त्री हे गायक म्हणून येतले आणि आमचे बिचोलचे उदयनमुख कलाकार अंशिका नाईक हांचे गायन जातले. त्याच प्रमाणे पालखी मिरवणूक मंदिरांसून 7 सुरू जातली आणि ती खास मंडप उबारलेलो आसतलो लक्ष्मीनारायण देवालया कडेन. त्या मंडपान 10 वाजेपर्यंत लोकांच्या भाविकांच्या दर्शना खातीर उपलब्ध आसतली आणि त्यानंतर 10 वाजता बँड पथकासह श्रीची पालखीची मिरवणूक सुरू जातली आणि ताच्या पयलीं थंय ल्हान भुरग्यांचो गायनाचोय कार्यक्रम जातलो. आणि पालखी आतिलपेठ, सोनारपेठ, भायलीपेठ ह्या मार्गांसून वडा कडेन पर्यंत वतली. वडेश्वराक कडसून आमी परत माघारी येतले तेन्ना सुंदरपेठ मार्गे परत मंदिरान येतली. हे सादारणसो आमकां 10 सुरू केल्यानंतर मिरवणुकीक दुसरे दिसा 2:30 ते 3 पालखी परत मंदिरान येता. येदो व्हडलो उत्सव यशस्वी करपा खातीर आयज आमच्या वाड्या वयलेच सगळे भुरगे हिरिरीन काम करतात आणि सांगपाक चड आनंद जाता की भायली पेठ आणि भितरली पेठ आणि बाकीचे पेटी हाजो हे न धरता ह्या उत्सवाक सगळ्यांचो मोठ्या प्रमाणात सहकार्य असता. आणि सगळ्यान महत्वाचे म्हटल्यार ह्या आमच्या कार्यक्रमाक कला व संस्कृती संचालनान
आमकां मदत करता आनी तांच्या ह्या पत्रकार माध्यमांसून पत्रकार परिशद माध्यमांसून मनापासून धन्यवाद म्हणटा. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर आणि सानिका नागवेकर. गोवा वेटरन्स क्रिकेट असोसिएशनाची T20 क्रिकेट लीग चॅम्पियनशीप फडा दबाजान जातली. हे चॅम्पियनशिपीचे फायनल 17 डिसेंबराक जातली. पळयात पुराय बातमी. गोवा वेटरन्स क्रिकेट असोसिएशनाची T20 क्रिकेट लीग चॅम्पियनशिपात सुमार 6 फ्रँचायझीचो आस्पाव आसा. हे चॅम्पियनशिपाच्या ट्रॉफीचे उक्तावण मंत्री रोहन खंवटेन केले. खेळगड्यांक एक संद तयार करून दिवपाचो हेत ह्या चॅम्पियनशिपाचो आसा अशें गोवा वेटरन्स असोसिएशनाच्या अध्यक्षान म्हळें. We are having Goa Veterans League in a big way. We are having 6 franchises. We have taken the teams and we are having it in 2 groups. When from both the group, one team will be finalized for the finals, and the finals will be held on 17th. Today inaugural day was there, and our minister Mr. Rohan Khawte came and inaugurated the trophy, unveiled the trophy, and he inaugurated the first match. Our main intention about it, that all the veteran players, when they were playing previously, Ranji, they were not getting anything, they were not getting a chance sometimes. There are a lot of players who were good players but didn't get chance to play Ranji also, which they will get now. And you must be knowing, the veterans who are playing now will get some money also, and plus they will get some enjoyment and good cricket here. You must be knowing that I am the Vice President of the Board of Veterans in India, and Nitin Gadkari ji is our President. And we are going to have the IPL of Veterans in Dehradun from 22nd February till 3rd March. And in that, I am glad to say that our 4 players are taking part. They will get good benefit, they will get everything free, right from hotel, flight tickets, everything. And last year, the main thing is our 2 players won the double wicket, all India double wicket, which was held in Ghaziabad. And then they were 4 of them were picked up for our Veterans IPL. It is really a good news, where they will get to sit with the players like Jayasuriya, like Virendra Sehwag, then like Suresh Raina, and lot of other players, foreigners, which they never had before in their life, which they will get chance at this veterans level. So I am very glad that this is happening, and all our team, all my colleagues in my committee, they are helping us like anything. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. IMDच्या अदमासा प्रमाण 20 तारखेमेरेन हवामान स्थिर आणि नितळ आसतलें, जाल्यार सकाळीं धुकें आनी दव अनुभवपाक मेळटलो. प्रवास करप्यांनी सादुरताय बाळगुची हवामान विभागान सल्लो दिला. रातच्या वेळार परत दव आसाच, देखून दवाक लागून थोडी थंडी वाडटली. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.